सो आज करता हांव फाल्यां खातीर तयारी। फाल्यां 26 जानेवारी रिपब्लीक डे। सो हांवें चिंतलें की कितें तरी करपाचें फाल्यांच्या दिसा। सो हांवें चिंतलें डोसा करपाचे, ते बीन फ्लॅगाचो कलर। सो हांवें 2 ग्लास रायस घातले आनी हाफ ग्लास तेजो हांवें सेम ग्लास घेवपाचो, उडीद दाल घालपाची हाफ ग्लास। मागीर हांवें ऍड केले मेथी दाना। सो म्हाजे कडेन पयलींचे आसले मेथी दाना, ते हांवें ऍड केले। 3-4 फावटी बरें साफ धुवन घेवपाचे आनी सोक करून दवरपाचे। सो हांवें स्टार्ट केले हे 5 सुमार। 4 वरां नंतर हांवें ते अशें वांटून घेतले आनी तेजी बरी पेस्ट केली। आनी वाट्टाना हांवें म्हाजे रायस घातलेले भितर इल्ले, कित्याक ते मातशे बरे स्पॉन्जी जावपाक जाय म्हणून, स्पॉन्ज कशें येवपाक जाय म्हणून। आनी तुमी जाय जाल्यार, तुमकां नाका जाल्यार तुमी ते घालूंक शकता, नाजाल्यार फोव पासून घालपाक शकता। सो सकाळच्यान ध्यानान म्हाका खूबच हेल्प केली। तेणेन मिठाचें उदक केलें, कित्याक तेका स्ट्रॉबेरी शेक पिवपाचो आशिल्लो। सो तेणेन पयलीं मिठाचें उदक केलें, ते मिठाच्या उदकान तेणेन सगळे स्ट्रॉबेरीज घातल्यो आनी थोड्या वेळा खातीर तेणेन दवरले ते। गाजर आनी पालकाची पेस्ट बॉयल करून ताचे पेस्ट करून अशें केलेले हांवें, सो तो कलर येवपाक। आनी असो हांवें एक डोसा केलेलो, सो तो स्पॉन्जी बरो जालोलो, क्रिस्पी जावंक ना, पण तो स्पॉन्जी जालो। आनी हो व्हिडिओ रियान करतालो आमचो। सो हांवें जेन्ना ताका टर्न केलो पळय, तेन्ना तो शिजून एक सायडीन ब्रावन जालोलो। सो आमीच खातली आनी कोण काय खावचो ना, पण हे आयच्या दिसा खातीर हांवें स्पेशल केलेले। आनी हांवें तेच्या वांगडा चटणी पासून केलेली। रियानान जे सगळे स्ट्रॉबेरीज उदकान घालून दवरलेले मिठाच्या, तेजे तेणेन सगळी पानां काडली। पानां काडून तेणेन ते उदक उडोवन बरें साफ उदीक घेवन ते साफ उदकान परत तेणेन 2-3 फावटी धुले, वॉश केले तेणेन ते। एवरी टायम हांव कितें करता, म्हाका हेल्प करपाक येतातूच तो, पण मातशी मस्ती बीन आसा तेका, पण आसूं न्ही, चलता भुरगो न्ही तो। सो मागीर तेणेन मातशें मिक्सरान घातलो, 2 स्पून्स शुगर घातले, दूद घातले ताणेन तितून, म्हणजे थोडेशें, कित्याक चड घालीत जाल्यार मागीर ते ग्रायंड जायना, म्हणजे मिक्सर वांटना सारकें। सो मागीर हांवें ताका मिक्सराक लावन दिलें। सो ते चड रेड दिसता पळय, सो तातूंत मातशें इल्लें दूद घालपाक जाय, सो हांवें ते ऍड केलें दूद बीन। आनी असो आमचो ब्रेकफास्ट ताका हांवें रेडी केलो। ताका चटणी नाका आसलेली, सो ताका अशेंच खावपाक जाय आसलें, पालक पराठा आनी कॅरेट पराठा म्हणून। सो ताणें तसोच खाल्लो तो, आनी रिएक्शन तुमी पळोवंक शकता तेजें। सो स्ट्रॉबेरी शेक तेणेन केलेलो तो, सो तो पितलो तेजेर नो डावट। सो तेणेन तो फूल फिनीश केलो आनी तेजो ब्रेकफास्ट जालो। अशे तरेन आमी सगळ्यांनी आमचो ब्रेकफास्ट केलो आनी 26 जानेवारीचो। आनी मेळया नेक्स्ट व्लॉगान। थँक यू।